बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 63 पहिली ओळ साम 63 वर्स 1. देवा मुझा देवा तुका हांव सोदून आसा, तुका म्हजो आत्मो ताणेता. मोगचनो देव बरो दीस मागता तुमकां सुमेस्तां. आज मरी मगदलेनाची परब आमी आचरण करता. जेजूचो विशेष मोग केल्ली, पाटलाव केल्ली आणि निमाणे अपोस्तलांची अपोस्तल सुमयान तिका केली. आसीचे संगी मेळोन सुमयाच्या मोग आमी करया, सुमयाच्या मोगांत आमी रावया. तसो मोग आमी साकया तर आमी दिंबी घालया. तर सुमयाक स्वागत करया. गाऊन हें भजन C10 पेज 89. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. सोमी देव मोठ्या घरा आज आयलो. सोमी देव मोठ्या घरा सोमी देव मोठ्या घरा आज आयलो. रायसरगीन सो मोजो इजालो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसरगी सो मोजो इजालो. सोमी देव मोठ्या घरा आज आयलो. रायसरगीन सो मोजो इजालो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसरगी सो मोजो इजालो. हांव जालो तुजो, तूं जालोय म्हजो. हांव जालो तुजो, तूं जालोय म्हजो. जीव म्हजो उल्हासान भरलो. जीव म्हजो उल्हासान भरलो. जीव म्हजो तुजे थंय संतोचलो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसरगीन सो मोजो इजालो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसरगीन सो मोजो इश्ट जालो. होय सुमयाचो विशेष मोग केल्ली मरी मगदलीन सुमयाची इश्टागात केल्ली. तिच्या पांया तळा ती बसून आसताली. आज आमी तस सुमया मुखार आमी आयल्या ताच्या मोगान. त्या मोगान तो आमकां भरता. आमचो मोग तो पळयता. आमकां दिस करपा दिता. आमकां लागीं ओडता तो. तुज्या जरपणांत रावया, ताका नमान करया, आराधन करया. तसो मोग आमी करया. मोग तुजो खरो जीव पासून दिल्लो. मोग तुजो खरो जीव पासून दिल्लो. सासणीक तो मीत मी नाचलोलो. सासणीक तो मीत मे नाचलोलो. दादोशी करसो मोग तुजो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसरगी सो मोजो इश्ट जालो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसरगी सो मोजो इश्ट जालो. हालेलुया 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 हालेलुया. सुमया
हालेलुया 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 अर्गाने होगळा तुकारादान महिमाने स्तुती समय तो आमचं समी सडवंदर आमचं इष्ट तू आमच्या गदे तुवें जीव दिलाय रगत वारयलाय आमकां तुज्या मोगान तूं भरताय कृपेन मरी मगदलेनाक अपोस्तलांचे अपोस्तल तुवें केली समया तुज्या मोगान भरले कृपेन तुका वरदान मान आनी महिमा हालेलुया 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 लॉर्ड we worship you we adore you Lord hallelujah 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 कीर्तन 63 ओळ Psalm 63 verse 3 तुझो मोग जीवापरा चड मोलादीक मुझे वोंट तुजी स्तुती करतात वैमगचनो आयच्या दिसा मरी मगदलेनाक आमी मान करतना तिच्या फेस्त आमी करतना हेंच उतर आस्तीचें तें खरें जाल्लें आमचें तें जाता सुवार्ता जेजूच्या पटला उदरा पैकी मरी मगदलेनाक एक विशेष महत्व दिता गलिल्या दर्याच्या वेळेर टायबेरियसाच्या लागीं आसच्या मगदला म्हणल्या तिच्या मायगवा वरवीं तिका मगदलेन म्हणलें आल्कुंजू आयलां जावीर पुरातन तशें लातीन पवित्र सभेच्या संप्रदाया प्रकार सुरविल्या 3 वंजलांनी उल्लेख केल्ली बेथानियाच्या मार्ता आनी लाजरसाची बहीण मरी आनी मगदलेची मरी एकच व्यक्ती जावन आसा म्हणून स्पश्ट तरान दिसून येता ह्या मगदलेन म्हूण नांव आशिल्ल्या मरियेक समयान तिचे जावन 7 देंवसार म्हणजे 7 पदकां सुटयिल्लीं हे पत्की स्त्रियेन मोगान जेजूचे पांय धुल्ले वा माकल्ले सांजुवां प्रमाणे ही बेथानियाची मरी मार्ताची बहीण सुम्याच्या पांया तळा बसून ताचें उतर आयकतली सुम्याची भोव आप्त आनी मोग करची मरी मगदलेन ताचे मोगाळ आवय सुवें ताच्या कुर्सा मळी ती उबी रावल्ली सुम्याक निकेपितना हजर आसली आनी पास्कांचे सकाळीं रितो फोंड देखिल्ली आनी जिवंत जेजूक भेटिल्ली जावन आसा जिवनपणाची बरी खबर अपोस्तलांक दिवंक सुम्यान तिका पाटयल्ली सुम्यान तिका पयल्लें तें वर्तें देणें दिल्लें देखून सुरविली पवित्र सभा तिका अपोस्तलांची अपोस्तल म्हणून उलयता अपोस्टल टू दी अपोस्टल्स एगडी बर आमचे दोळे धांपून सुम्यान तिचें तें कितें केलां तें आमचें तें सुमी करता ताचो मोग करतल्यांक ताका लागीं सरतल्यांक ताच्या हजरपणान येतल्यांक सुमी केदींच निराशी करिना असो सुम्याचो मोग आमी अनुभव केला मरी मगदलेन मात्र न्ही हरी एकली आमी ल्हानां आनी व्हडा सुम्याचो मोग अनुभव केल्लें तसो मोग आमी आज नियाळ्या तसो मोग आमी वर्णिया आनी त्या मोगाक आमी आज अर्गां दिवया गावया आमी गीत I16 पेज 184 सुम्या स्वादीक प्रितमोग तुजो सदांकाळ बलदलो स्वादी प्रीतमोग तुझो सदां सांभाळतलो चिनयेन मोच्या उजवाड दिवसो दिवो तो सातलो सुम्या स्वादी प्रीतमोग तुझो सदां सांभाळतलो चिनयेन मोच्या उजवाड दिवसो दिवो तो सातलो विश्वास तूं पाटय काळीजे पेटय दिवनात्मिक घटाय कुरपेन तूं नेटय विश्वास तूं पाटय काळीजे पेटय
दिवनात्मी घटाय कुरपेन तू नेट वैसम्या समोग नियाळ आमचं मोग आम्ही आमच्या काळीचं दान आमच्या मनात दान ताका भेटवूया एक उपकारी मोन एकदा दोषी मोन एक कलते खाळीच ताका आम्ही भेटवूया तसं मोग आमच्या जिवितान विशेष जावन आसा सर मोगा प्रास्त व्हरतो ससनाक बाळसो तो सलो तो मोग समी आमचेर वता ताची स्तुती करया ताका नांव हाडया ताका नांव आमी महिमा दिवया सोमिया हात बन म्हाका सलय आदार तुजो लाबय वेचीक शेळये मोगान सरय सर्गी बंदरात पावय सोमिया हात म्हाका सलय आदार तुजो लाबय वेचीक शेळये मोगान सरय सर्गी बंदराक पावय विश्वास तू पाटय काळीजे पेटय दिवनात्मी घटाय कुरपेन तू नेटय विश्वास तू पाटय काळीजे पेटय दिवनात्मी घटाय कुरपेन तू ने विश्वास तू पाटय काळीजे पेटय दिवनात्मी घटाय कुरपेन तू नेटय विश्वास तू पाटय काळीजे पेटय दिवनात्मी घटाय कुरपेन तू नेटय हालेलुया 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 समय समोग वर्तो आमी तो आज सका महिमा दिव्या मोग आमी घासोव्या तो मोगा समी नियाळ दसना सागतना समी सड आणि सर्दच्या कुरपेन मोगान आमकां भरता Lord, we thank you, we praise you, glorify you. Hallelujah, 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 samya. तुझो मोग वाढतो, सासनाक बाळता तसलो स्वादी, आणि निजाय की खरो समया. जीव दिलो तुझो मोग, आमकां बचाव केलो. Hallelujah, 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 hallelujah. ते मोगान आमकां बळ समया. सडे सर तुझी कृपा आमचेर वत हालेलुया हालेलुया विश्वास तू पाटय काळीजे पेटय दिवनात्मी घटाय कुरपेन तू नेटय विश्वास तू पाटय काळीजे पेटय दिवनात्मी घटाय कुरपेन तू नेटय. या समय मरी मगदलनाक मान करतना तिचे फेस्त आमी करतना समयाचो मोग आमी नियाळता. कीर्तन 63:8 वोळ देवाचें उतर आमकां सांगता. Psalm 63:8 म्हजो आत्मो तुका लागून रावला तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळता. म्हजो आत्मो तुका लागून रावला तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळता. वय मगाचनो समयाक कित्याक मरी मगदलेन सडनी सड मोगाची जाली आनी आपल्या जिवनपणा उपरांत कित्याक समयान तिका आपोस्तलांची आपोस्तल आनी पयले समय कित्याक तिका दिश्टी पडलो. ताचे शीस आपोस्तल आसले. पेद्रूक ताका विंसून काडयेत आसलें. पेद्रू शिसांचो मुखेली ताका दिश्टी पडयेत आसलें. वा जुआंव आनी एकलो शीस जेजूच्या निमाण्या जेवणार ताच्या हृदयार तकली दवरलेलो आनी त्या कुडसांबळांत जुआंवी बरी बराबर उबो आसलो म्हणटा. ताका म्हणी पयली साक्स करयेत आसलें पूण सुमयान पेद्रूकी करुना जुआंवकी करुना खंयच्या आपोस्तलांकी करुना बगार मरी मगदलेना केलें. कित्याक जुदेव समाजांत स्त्रियांची साक्स कोणूच बांदून घेनातली. स्त्रियांक जागोय नातलो. स्त्रियांक आनी सुन्यांक ते समासम बराबर करताले.
पूण जेजून जुदेव समाजाचे सगळ्यो रितीरिवाजी आपल्या उतरान आनी करणेन ताणें बदलल्यो आनी त्या देखून आनी ते मात्र न्ही पूण मरी मगदलेनान ती पातकी जावंक पुरो 7 दिवसां तिचे धांवडायले पूण तिणें सुमयान तिका सुडका दिले आनी उपताक सगळे ते 7 दिवसार गेल्या उपरांत सुमयाचो तिणें विशेष मोग केलो आमी जाणा जाल्या जेजूचे पांय तिणें मागले आनी उपरांत जेजूचो ताणें पाटलाव केलो तिणें सोडूना जेजूक तिच्या जिवितांत सदांच सुमयाचो मोग आनी सुमयाचो पाटलाव अखेर पर्यंत खुर्साच्या मुळां सयत मरये बराबर सबार स्त्रियां पैकी ती एकली जावन आसली आनी उपरांत निके पिल्या उपरांतय सुमयाचो मोग तिणें विशेष तरान केलो देखून पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जेजून तिका साक्ष केली पयली साक्ष अपोस्तलांची अपोस्तल तिका केल्ली देखून मोगाळ बोवार मिनी आज पळया आमचें जिवीत तशेंच हर एकले आमी कोणीय ती जावं खंयच्याय बेसांत वा मेळांत आसां सुमयाचो मोग करतल्यांक सुमी सोडिना सुमयाचो थंय जी येतल्यांक सुमयाचो पाटलाव करतल्यांक निरंतरी जावं सुखान जावं दुखान हर एका वेळा आनी घडये तर सुमी आमकांय मरी मगदलेन थंय कितें केलां आमचे थंय तो करता देखून मरी मगदलेन आमकां एक आदर्श आमी सुमयाचो पाटलाव करच्याक सुमयाक लागीं सरच्याक आनी त्या मोगान सुमया थंय आमी सदांच येवच्याक मागणें करतना आराधन करतना मीस करतना हर एक संगती आमी करतना मोगान करच्याक बावळतान करच्याक आनी सुमयाचो मोग तो आमचे थंय वत्ता म्हणलें तो एक भावड तो एक बरवसो ती एक साक्ष मरी मगदलेन थंय आमी देखता तर मोगाळ भवान बेनी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया त्या सुमयाचो मोग करूंक आमकांय सुमयान अवकाश दिला आनी आज भोव पवित्र सक्रामेंतान तो खरोच जर आसा उड्या रुपा घाल आज आमकां आमी पळोवनशे बरी दिसचे बरी आमी ताका आपडचे बरी आमी ताका साक्षे बरी पवित्र युखारिस्तान तो आमचे थंय येता तर आमचो मोग आमचो भावार्थ सडो सुमयाक थंय आमी येवया मागया ती कृपा आज सुमयातान जोडून घेवया आमी आमचे थंय सबार संगती आसा जावं पुरो जी आमकां सुमयाच्या मोगातान पयस करतात सगळें सुमयाक आमी दिवया जावं आमची खंत जावं आमची बेजाराय जावं आमची राटावळी जावं आमची पिडा जावं कितेंय आमच्या जिवितान आमच्या कुटुंबांत आमच्या मेसावांत आसा सगळें सुमयाक दिवया केवल सुमयाचो मोग आमकां पुरो तो मोग आमकां बरी करता मरी मगदलेनाक कशें 7 दिवसां तिचे धांवन जेजून काडले धांवडायले आनी तिणें खरेपणी पाटलाव करूंक जालें आनी अपोस्तलांचे अपोस्तल सुमयान तिका केली सुमी आमचे थंय करता एक तरान मरी मगदलेन आमकां ध्यानी जिविताची परिवर्तनाची ती प्रतीक जावन आसा आज कितलींशीं जाणां बांदपासान बंद अडेंत आसात आज आवय बापूय वडिलां थोडे बडी भुरग्यां खातीर रडतात परिवर्तन जायचें घरांत कोणीय आज सुमयातावन जायतीं जाणां पयस आसात मोगातावन सगळ्यांक आमी समर्पण करया आनी आमी मागया गावया आमी गीत E26 पेज 122 जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां सगळें सुमयाच्या मोगाक समर्पण करया जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां सगळ्या काळजान मोग तुजो करता संवसारांत म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोमया दिरवे म्हाक जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां सांगया आमी जेजू जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां सगळ्या काळजान मोग तुजो करता संवसारांत म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोमया दिरवे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां वय आमी आमचे खातीर मागतना पेल्या खातीर आमी मागया ज्या कोणा खातीर आमी मागोंक जाय हरी एकलेंदय आमी सुमयाक पळयचे तसो मोग पळयचे हरी एकली देवाची भुरगीं म्हणून आमी मानून घेव शिकोण आज कोणा खातीर आमी मागोंक जाय सगळ्यांचो उडास कर जावं आमचे दुस्मन आमचो मोग करिना द्वेश दितात आमकां कसरितात
जायते तरांनी आमकां नेंदा अपमान बगूंक मेळटा. समेज सांग बेटोवया घरांत कुटुंबांत कामा कडेन जायते कडेन आमी कश्ट म्हूण समय आसा. समय मोग आमकां आमचे थंय तो भरता. मरी मगदलेनान केल्ले बरी आमी तसो पटलाव करूंक आमकां फावो करता. समय सांग बोगसून आज आमी मागया जेसू हांव तुज्या मोगाक आशिल्लो. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेता. तुजे सारके पेल्या थंय देखता. संवसारांत म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोमिया दिरवे म्हाका. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेता. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेता. तुजे सारके पेल्या थंय देखता. संवसारांत म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोमिया दिरवे म्हाका. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेता. हे आमी मागया आज आमकां आनी आमची कुटुंबां हेरांक समर्पण करतना आज आमी मागोंक जाय तो मोग सुम्याचो हरी एकल्यानी बगोंक जाय. तसो मोग विशेष जीव दिल्लो तो मोग आमकां सोडयलेलो मोग आमकां सर्गाक व्हरचो. आमचें जिवीत सगळें बदलचो. मरी मगदलेनाचें जिवीत सगळें बदल्लें. आज कोण कश्टां संकश्टांत आसात वायटांत आसात पातकांत आसात दरदरच्या गुलामपणाक कुस्टे वा वायटाक संपडल्या तोकडांक समर्पण करया. सगळो संवसार विविध राष्ट्र झुजां सगळीं पयस वचों शांती समाधान स्थापन जावं म्हणून आमी मागया. आमचोय गांव आमचो देश सबार जाणां सबार संगती आमच्या देशांत घडोवन आसात सगळें भेटोवया आनी मागया. तशेंच सबार तरांनी जायतीं जाणां आज कश्टान जांबरो भुरगीं युवसनां आसात. आज सबारांक काम ना रिणांत हरी एक तरेच्या बांदपास बंदडेन आसा. तोकडां खातीर आमी मागया समर्पण करून जेजूच्या मोगाक तो विशेष मोग जीव दिल्लो सुडका दिल्लो सगळे सुम्याक आनी समेस्तांक समर्पण करून आमी मागया. जेसू हांव तुजे थंय जियेता. जेसू हांव तुजे थंय जियेता. जेसू हांव तुजे थंय जियेता. तुजेच पासूत रसलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सरगार तुका. जेसू हांव तुजे थंय जियेता. जेसू हांव तुजे थंय जियेता. ओय जेसू हांव जियेता. जेसू हांव समेस्तां खातीर मागता संवसारा खातीर हेरां खातीर तुजेच पासो रसलाय म्हाका समेस्तांनी तुका वळखूं जाणा सांग तुजो मोग करूंक कृपा घेवंक सुम्या फावो करूंक मागया. आमी तशेंच आज कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलें हांगा जायतीं तेस वायिल्लीं आसात. ह्या मंदिरांत हे मंदिरी आमी सुम्याक समर्पण करया. हाचे हांगा 701 यासाक सुवार्ता प्रगट करचें रियेक जेजूच्या मोगान बरोवन सगळें करच्या. विनवणेचो पंगड हेर आमचे पंगड आसात आमकां कुमोक आदार दिवचे. जायते तरांनी जावं आरती कुमो जावं मागणें हेर सबार जाणां त्याग सॅक्रिफायस कर जेसू खातीर राजा खातीर जियेतात वावुरतात सगळ्यांक समर्पण करया. आमचे रियेक कामां ह्या मंदिराचीं दुरुस्तीचीं कामां चलोवन आसात कितें सुणेपणां जावच्या वेळार तीं कामां जावच्या. हांगासर चलच्यो रियेक रितीऱ्यो ह्या हप्त्यांत आमकां सुरू जावची. 20 आनी 3 तावन 20 आनी 6 तारीख विशेष भलायकेची रिती हिलिंग रिट्रीट खोंगणेंत आसा. ताचे उपरांत आमकां 30 तारीखे तावन ऑगस्टाच्या 1-2 तारीखे पर्यंत आबा फादर बापाची रितीर पयलेपणी आमी आसा करचे इंग्लिशांत कादोश टिमातावन आनी ह्या रितीन 1000 जावचे रियेकल्यांक शाकोने आयदळस रेजिस्ट्रेशन केलां आनी मुखार करतात. तुम्यान तांकां प्रेरीत केलां कसली अडकळ येना जावच्या सगळें बऱ्या तरान सुम्याच्या मोगान कृपेन जावच्या. सर रितीऱ्यो कामां आनी समेस्त त्या समा सुम्याक समर्पण करून आमी मागया. सुम्याच्या मोगाक भेटोवन दिवन मागया आमी. व्हरतो तुवें मोग मोजो केलोय मनशा रूप घेवन संवसारांत जियेलोय.
उंड्यार परखान तूं जालोय खुर्सार तुजो जीव सैत दिलोय व्हरतो तुवें मोगमूजो केलोय वोय व्हरतो मोगमूजो केलोय मनशारोग्यम संवसारांची येलोय शारोग्यम संवसारांची येलो उंड्यार परखान तूं जालोय उंड्यारू पारखान तूं जालोय खुर्सार तुजो जीव सैत दिलोय व्हरतो तुवें मोगमूजो केलोय दोनी हात बांदया व्हरतो तुवें मोग केलाय व्हरतो तुवें मोगमूजो केलो असो मोग आमी मानून घेवन गावया व्हरतो तुवें मोग मुजो दोनी हात बांद आमी स्तुती करया हालेलुया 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 सुम्या तुझ्या मोगान आमकां बर मरी मगदलेनाक सुम्या तुवें बरलें तुजो बटलाव करून तुजे आपोस्तलांचे आपोस्तल जावंक साक्षांक फावो केलें आज आमचेर कुटुंबाचेर सुबेज आमच्या देसांवाचेर सगळ्या संवसाराचेर पवित्र सभा ह्या मंदिराचेर एकल्याच्या कोणा खातीर आमी मागता तांकां आशिर्वादीत कर चड सर तुज्या मोगान बर खुरपेन बर हरी एकल्यानी तुका वळखोंक सुम्या तुजो मोग सुम्या जाणा जावंक साकोंक आपलें जिवीत भेटोवंक समर्पण फावो कर सर वायटांतली पिडेन हरी एक बांद पसंतली सुम्या सुडका दे आनी तुजी कृपा तुजो मोग वाडोवन दी तुजे रास तुजी कशी योजना आमचे थंय हरी एकल्यान थंय जारी जावं दी सुम्या हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड थँक यू जीसस मागणी करता आमी सुम्या तुज्या नांवान आज मगाळ भवानी बहिणी विशयी कृपा आमी मागता बरी मगदलेनाक आज मान करतना सुम्याच्या मोगाची ती कृपा आमचे थंय वळो हरी एक गरजांनी ते सवानी वळो म्हणून आमी मागतना ह्या मंदिरा खातीर रितिऱ्यो आनी कामां खातीर मुखल्या सुनवरां आमकां विशेष हांगासर मागणी आसा एका दिसाच्या रितिरे सुवे मलगड्यांचो दीस आमी आचरण करता मलगड्यां खातीर विशेष मागणे आनी ह्या खातीर भायर थावन एकलो पदरा फादर एंड्रू डिसोजा बचप्या पिरगजेचे विगार ते हांगासर येतले रितीर सुलोवन व्हरतले आनी विशेष मागणे तांचे खातीर आसा करतले आमी येवया हेरांक तिळसिया सबार जाणां हांगासर एकठांय जावं आनी मलगड्यां खातीर विशेष तरान त्या दिसा संगता मेळोवन आमी मागया हांगासर आयिल्लीं ते सवाय आमी समर्पण करता जल्म दिवस आचरण करची 3rd बर्थडे मेलरॉय फर्नांडीस 18th बर्थडे एलिशा फर्नांडीस बचपे 27th बर्थडे ट्रिया मेरा रोड नवीन ग्रेशन डिसोजा मेरला पदाव तशेंच सर्गांची ते समा विल्सन रोड्रिगस प्रानीत आनी निशांत कुंदापूर टावन आयडा रेबेल्लो प्रत्येक ते वर्गांचे तांचे सगळे आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर आमी अर्गां दिता आनी सुमेज सांग देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी मागता प्रत्येक ते सवा एंड्रिया सिक्वेरा रेबलायक यांनी तशें प्रत्येक ते साव कंगनाडी टावन सॅन्ड्रा आनी रोबिन रोड्रिगस गिफ्ट ऑफ चायल्ड भुरग्याच्या देण्या खातीर सुरत खल टावन आल्बन लोबो घर विकून वेचचे खातीर कॅनडा टावन अनिता रेशमा डिसोजा प्रत्येक ते साव ह्या देसावान सुवे हांगासर आयिल्ली आनी आमची हरी एकल्याची मागणी देसावान सुम्याक आसाच्या मोगाक आमी भेटोवन दिवया प्रत्येक देवादीन जाल्ल्यान सुमी उडास खान मागता देवादीन ग्रेसी पिंटो फेलिसियन रिचर्ड डिसोजा जीवन पिरेरा आनी अम्रोज पिरेरा पुलगतल्या आत्म्या खातीर प्रिसिल्ला आनी पीटर विन्सेंट मार्ता बेरचोई जोसेफ कटिंजियन कुवैट एंटवानेट जोसेफ कटिंजियन कुवैट फेडरिक डिसोजा जेराल्ड आनी सरिता डिसोजा बद्यार लोबो आनी डिसोजा कुटुंबान सरलेल्या सगळ्यां खातीर आल्बन लोबो ह्या ते समस्वे आमची मागणी आनी ते समर एकल्यांची भेटोवन सुम्याचें बेसांव आमी आज जोन घेवया म्हजें नांव लविता आमी आतां एका म्हयन्याच्या वेकेशनाक कुवेट तावन आयिल्ल्या आनी कुवेट आसतना हांव केदाळे ऑनलायन एडोरेशनान पार्टिसिपेट करतालीं आनी पुरो पळयतालीं
सो म्हाका एक बरें फील येतालें न्ही पळयतना, एस्पेशली कोरोना टायमार हांव न्हू हें सुरू केल्लें आनी त्या हांव मस्त डिस्ट्रॅक्टेड आसतालीं. हर एक दीस आनी कितें खावचें न्ही, रिपोर्ट येताना तें पळोवचें गुगलार चॅक करन, ताचें कळलें प्रॉब्लेम म्हणून. आनी हांवें चिंतचें म्हाका हें जाता तें जाता म्हणून. मागीर म्हाका एक दीस कोणें म्हळें ऑनलायन तूं एडोरेशनाक पळय. ते दाळ इगर्जांनी नातली, बंद जाली. सो हांवें ऑनलायन पळोवंक सुरू करतना म्हाका एका नमुनेचें धैर्य येवंक सुरू जालें. तें हांवें केदाळे कंटिन्यू करूंक तशें पळोवन मागीर हांव मस्तू सगळीं मस्तू सेंटराचें एडोरेशन्स मिराकल्स पळोवचें म्हाका तें एक एक्सायटमेंट आसतालें. एक्चुली हांव म्हाका एक रुमॅटिजम आसा, बट हांगा येवन म्हाका एक्चुली हात वयर करूंक जायना. म्हाका डॉक्टरान म्हणचें जालें म्हजे हात हांवें चेस्टांत बॉल घालून वयर करचे. बट हांगा आयले आतां हांव न्हू सगळो दीस हांवें हात वयर केल्यात, म्हाका एक दीस म्हणी दूख म्हूण बगूं ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. Lord. ताळये बेटन आमी देवा घर आनी होक लाभ दिया. वरते हज हाब केला. कित्याक जायनातलें वयर वचूंक? डाक्टरान कालें म्हणचें एथरायटीस म्हाका तें एथरायटीस हांगा शोल्डर हांव येवन एक हफ्तो जालो. डाक्टरान म्हाका म्हळें हात वयर कर. त्या हांव अशें बागोवन हांवें वयर करचें जालें. Rheumatic arthritis. येस. बट हांव आयली हांगा येताना हांव गुळी कान घेवन आयिल्ली म्हळ्यार म्हाका हात वयर करूंक जाता. म्हाका एक दीस हात वयर केल्यार दुसरे दीस हात वयर वचना परतून हांवें फोर्स केल्यार. Praise the बट Lord. म्हाका गोत्तू ना Hallelujah. हांगा आयल्या उपरांत सगळे एडोरेशन हांवें हात वयर आनी केल्यार. जोरान ताळये बेटन देवा घर आनी होक लाभ दिया. म्हाका हालेलुया, कष्ट जायना. होसाना, हालेलुया. Just प्रेज वयर यू येतात. जीसस, थँक यू आनी जीसस. एक्चुली हांव कुवेट आसतना एक दीस देवान म्हाका हांव केदाळे वर्ड ऑफ गॉड परा म्हणटली म्हळ्यार सदांय न्ही म्हाका कितेंय आसतना हांवें देवा कडेन हांव वर्ड ऑफ गॉड म्हणचें. बट केदाळे हांवें कितली आलसाय केल्या रे म्हणून केदाळ म्हाका कश्ट येताना हांवें ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन देवान म्हाका लायफ म्हजे पाटी दिला. म्हज्या लायफांत हांव एक्टॉपीक रॅप्चर जावन म्हाका गोत्तू नासलें. एक म्हाका तें डॉक्टरांनी मिसगायड केल्लें की तुका किडनी प्रॉब्लेम आसा म्हणून आनी ताका ट्रिटमेंट दिलें. बट तें एक्टॉपीक रॅप्चर देवान म्हाका एक सिंबल दाखयलें म्हज्या बॉडींत. आनी हांव गायनाकेस्ट्रिकेशन येताना तांणी म्हाका एमर्जन्सी सर्जरी करून म्हजो जीव वाचयलो. हांव देवाक अर्गान दितां. जेसू, होक लाभ जेसू, जय जय जेसू, हालेलुया. तशेंच म्हज्या मम्मीक केप्पटे म्हणून ट्रिटमेंट जाल्लें हांगा एका 1.5 म्हयनो जालो. सो ती केप्पटेचें ट्रिटमेंट आसतना तिची सूज वचूं ना. आनी डॉक्टरा कडेन येताना तांणी म्हळें की तिच्या बोनान भितर जावन ट्युमर सुरू जाला, तें ग्रोथ आसा. सो कठीण परतून हांवें बसून ऑनलायन तें एडोरेशनान मागलें म्हज्या मम्मीक. म्हाका कितें नॅगेटीव आयकूंक नाका आसलें. सो हांवें म्हळें हांव पात येता देवा तुजेर. आनी मम्मीक म्हज्या सर्जरी जाली. डॉक्टर ती सेट बसयता, तिका 74 इयर्स. डॉक्टरान म्हळें तिचें तोंड डिस्लोकेट जाता, तिका प्लेटी बसयचे, तिका घट वस्तू खावंक जावचें ना, सदांय तें मिक्सीन घालून गुड्डोवन दिवचें, तें डॉक्टरांनी सांगलें. बट म्हाका तें आयकूंक एक्सेप्ट करूंक नाका आसलें. हांवें मागलें, आमी सगळ्यांनी मागलें. आनी म्हजी मम्मी सर्जरी जावन शी इज अ डायबेटीक, तिची खत सगळें बरें जावन इनिशियल स्टेज आसलें गड्डून आतां नॉर्मल रायस म्हजी मम्मी जेवता. तिच्या तोंडान प्लेट ना, तिचे जॉ देवान बचाव करून तिचे फेस नॉर्मल दवरला. हालेलुया, धन्य देवाक हालेलुया, अर्गां हालेलुया. दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका एक आशा आसली कुटुंब सांगता हें पुरा मिराकल देवान म्हज्या जिणेंत करतना म्हाका एक आशा आसली. एक सांगता फॅमिली सांगता रेतीर करीजे म्हणून. तशें आमी एक्चुली थंय तोन कुयडताना येताना चिंतलें वसाचें येवन पडटा या म्हण पयलें. म्हाका गुत्त न्हय देवाचें निर्मोणें पडटा. आमी ट्रेन बूक करतना आमकां स्लिपर कोच मेळ्ळो ना बसून वचूंक. सडन वेनसडे आमच्या म्हज्या मोतींत आयलें की मुल्कीक त्या वचून वचो. सो पॅक केलें. दुसऱ्या दिसा सीदा आमी फॅमिली सांगता हांगा आयल्या. पवित्र आत्म्याचें तें एक्सपिरियन्स फील करूंक देवान आज फावो केलें. म्हाका व्हेरी एक्सायटेड. तें जाल्या उपरांत म्हाका एक नमुन्याची खुशी मोतीन काले म्हणून गोत्त ना एक्सप्लेन करूंक म्हाका येना. बट आय एम व्हेरी हॅपी and all praise and thanks to God Almighty. Thank you Jesus. I praise you Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. म्हजें नांव विलोना. हांव उजेरे फिरगाचेतोन आयल्या. आमी हांगा येवनचे प्लॅन म्हळ्यार पयलेंत आसले. सो मम्मीन आनी मावशेन करणे प्लॅन केल्ले. सो म्हाका सांगून नातले की म्हाका येवंक तितलें मन नातलें. सो हांगा आयल्या उपरांत म्हाका मस्त खुशी जाली. देवान विंसून काडला आमकां. सक्तांक हांगा देणें फावो केला हांगा येवंक. दाटूक मस्त वर्सां तावन वंकीची पिडा आसली. एक सदांच 17 वर्सां तावन ताका एक वंकीची पिडा आसली. आज सकाळी जाताना परतून ताका वंकोवंक जालें. वंकचे बरी वरड आयले. मात देवान गूण केले ताका.
पवित्र आत्म्याच्या मागण्या वेळार ताका संपूर्ण गुण जाले आनी तो आज वोंकोंक ना. प्रेज द लॉर्ड. गीत नंबर A33, A33. संतोषाच्या उमाळ्यांनी बोरो काळजा आमची तुझे थंय उबारू. तुका हरसून तुका वर्णून गायता वेकास्ताळ्या. वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या रसारा. ये कृपे सागोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्ताचे मुझे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, आज आमी भगिवंत मरी मगदलेन तिचे फेस्त आमी करता. मरिया मगदलेना तें चिसून कितें केलें, तिचे तें आसले 7 दिवसार धांवडायले. ताचो पटलाव करूंक तिका जाय अशी कृपा दिली आनी उपरांत जिवनपणाची पयली साक्ष तिका केली. जेजू आमचे तें करता. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या बलिदानांत आमी वांटो घेवंक आयल्या. तोच जेजू आमकां कृपा दिता, आमकां बरी करता, आमकां ताचो पटलाव करूंक फावो करता, आमकां ताका साक्ष दिवंक की तोच आमकां कृपा दिता. आमचे थंय तो येता उंड्या रुपार. हें सगळें तो करता म्हूण आज मानून घेवन आमचो बावड ताचे थंय सोडो म्हणून एक ताची कृपा आमी मागया. सवार पोटी आमी अस्कत सुकल्या सोम्याचो पटलाव करूंक मोग करूंक ताका साक्ष दिवंक तर आमची पातकां वळखुया. सुम्या लागचे बुकसने आमी मागया. काळजंतावन दूख धरतल्यांक बुकसने दिवच्याक तुका बापान धाडला. सुम्या काकुळकर सुमिया काकुतकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकुळकर क्रिस्ता काकुतकर. आमचे पसोत विनाती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुम्या काकुळकर. सुमिया काकुतकर. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इसाक संसारी. सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया. सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सुम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता. एकलो सु पवित्र एकलो सु ईश्वर एकलो सु परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा आपल्या शिसांक पास्काच्या संतोषाची बरी खबर दिवंक तुझे एकल्या आस्पदान सगळ्या आदी मरी मगदलेनाक विंचली.
जेजू आजून जिवंत आसा म्हूण परगटोवंक तिचे विनवणेन आमकांय उर्बा दी. आनी तुज्या महिमेच्या राज्यान ताका पळोवन आमी दादोशी जायशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमें पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. गितांतलें गीत पुस्तकांतलें वाचप. हो काल अशें म्हणटा, जाचो म्हजो आत्मो मोग करता ताका हांवें राती म्हजे खाटीर सोदलो. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळ्ळो ना. देखून हांव उठतेली शहरान भोंवतली. जसो म्हजो आत्मो मोग करता ताका हांव रस्त्यांनी आनी चौकांनी सोदतली. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळ्ळो ना. शहरान पारो करून आसलेले पारेगार म्हाका भेटले. जाचो आत्मो मोग करता ताका तुमी देखला. हांव तांकां थंय सोडून गेली. त्या थोड्याच वेळा उपरांत म्हजो आत्मो मोग करता तो म्हाका मेळ्ळो. देवाचें उतर हें. देवाचे बडोपकार. श्लोक. तुका म्हजो आत्मो ताणेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुका म्हजो आत्मो ताणेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. देवा तूंच म्हजो देव. तुज्या दर्शनाक हांव अत्रेगून आसा. तुका म्हजो आत्मो ताणेता. उदक नातलेल्या सुके धरणी बरी म्हजी कूड तुका ताणेता. तुका म्हजो आत्मो ताणेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुज्या मंदिरांत तुका हांव दिश्ट उबारता. तुजी पदवी आनी महिमा देखूंक हांव आशेता. तुज्या मोगाचो अनुभव जिवापरास श्रेश्ठ. म्हजे वोंट तुजी महिमा वर्णितात. श्लोक. तुका म्हजो आत्मो ताणेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. सगळ्या म्हज्या जिणेंत हांव तुका वाखणतलो. तुजें नांव काण हात जोडतलो. परवणेच्या जेवणा परी म्हजो आत्मो ददोशी जातलो. संतोशाच्या ताळ्यान म्हजे वोंट तुका वंदितले. तुका म्हजो आत्मो ताणेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. कित्याक तूं म्हजो सदांच कुमोगदार. तुज्या पाकाट्यांच्या सवळेकाल हांव संतोसतां. म्हजो आत्मो तुका तेंकून रावता. तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळून धरता. तुका म्हजो आत्मो ताणेता सर्वेस्परा म्हज्या देवा. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सांग तूं आमकां मरये वाटेर तुवें कितें देखलें. देखलो हांवें फोंडतो उक्तो. देखलो वैभव पुनर्जीवन जाल्ल्याचो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. जुआं परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या. आयतरा फांत्या परार उसवाटचे आदीं मगदलाची मरी फोंडासरशी आयली. थंय समाधीच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाटी लोळयल्ली तिणें पळयली. हेणे मरी फोंडा भायर रावन रडताली. रडत तिणें बागवून फोंडा भितर तीळण पळयतना दोवें आसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरलेले सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांयां कडेन बसून आसलेले तिणें देखले. ते तिका म्हणाले, बाये तूं कित्याक रडताय? तिणें जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सुमयाक तांणी कान्न व्हेला. ताका तांणी खंय दवरला म्हूण हांव नेना. इतलें म्हणून ती पाटी गुंतना जेजू थंय उबो आसलेलो तिका दिसलो. पूण तो जेजू म्हूण तिका कळ्ळें ना. बाये तूं कित्याक रडताय? कोणाक सोदताय? म्हणून जेजून तिका विचारलें. तो माली म्हूण लेकून ती ताचे लागीं म्हणाली, सायबा तुवें ताका कान व्हेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण सांग, हांव ताका व्हरून वेतां. तितल्यार जेजू तिका मरिये म्हणालो. ती ताचे थंय घुंवोन म्हणाली, रब्बोनी,
तशें म्हळ्यार मेस्त्री म्हण अर्थ. चिसू तिका सांगी लागलो, म्हाका तूं धन राव नाका, हांव येदोळ बापा सरशीं सोडून वसोंक ना, पूण तूं तुज्या भावा सरशीं वचोन म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेता म्हणून तांकां सांग. मागदलाचे मरयेन वचून आपणे सुमयाक देखला आनी ताणें आपणाक अशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें. देवाचे उतर हे वाकरी तुका क्रिस्ता. जेसू क्रिस्त दे मुच मोगाळ भावनो आनी भयणो, एक तरणाटें चेडूं जाका हांव सभार तेंपातान वळखतां, एक मेसेज म्हाका करता आनी म्हणटा, सुमयाच्या ह्या संबंदांत मागण्यांत ध्यान करनासतना ते म्हणटा म्हाका ल्हान ल्हान सुखी सयत सोमी दाखयता आनी त्यो सुखी आनी बरें करून दाखोवन हांवें ते वळखोंक म्हाका सोमी फावो करता. म्हजें जिवीत फादर बदल आसा. मोगाळ भावा आनी मनी ल्हान साक्स. पण आज मोरी मगदलेना तें सामय पळयता कशें सुमयान तिका 7 दिवसां तिचे तावन कान ताचो पटलाव करूंक खुरपा दिवन आनी आज आमी आयकल्लें आसा. तर जिवनपणाक पयली साक्स तिका केली. आज कितें मोरी मगदलेना तें सुमयान केलां आमचें तें करता. जेन्ना आमी पात येता, जेन्ना आमी सुमयाचो पटलाव खरेपणी करता, मोग करता, सुमी ताच्या मोगान आमकां बदलयता. इकडी बोर आमचे दोळ दांपून आमी मागया. जें कितें आमी करता, मागणें, आराधन, मेस, हरी एक संगती सुम्याच्या मोगान बावाडटन आमी करूं आनी ताची कृपा घेवन मरी मगदलेना बरी तसो पटलाव आमी करूं. ताच्या मोगांत आमी आसूं, त्या सुमयाक सागसांव, सुमी आमकां फावो करूं. आमेन. गीत नंबर C38. संतोष भरितायच्या वरत्या दिसा काणीक घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता वरत्या मोगान तुका, स्वीकार तूं करिये बापा, स्वीकार तूं करिये बापा. उंडो गोवासो वायंदा कसो फळ वावडीसो आमच्या कश्टाचो स्वीकार करून ये बापा. बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या स्वीकार करून ये बापा. बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या. म्हज्या बाबयन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पदुदार बापाक मानता तसलें सामून मागात. त्यातले बलिदान आपल्या मनाकने महिमेक आमच्या नक्क्या पयसेच्या अदवा सर्वेस पोर म्हणून घे. प्रितीच्या बापा भगवान मरी मगदलेनाच्या उडासाक हो पवित्र यज्ञ आमी तुका भेटयता. जेसूक तिणें कालतेपणी भेटयलेली तिच्या मोगाची सेवा ताका मानली, तशेंच आमचो यज्ञ तुका मानू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो सर्गींच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्तां बसत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणता. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साकोंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती
निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबाराचो सर्वेस्वर सर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा क्रिस्तून पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरान ससूंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बगसोने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणसानी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत उंडो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कुडरग सेवतल्या आमा सुमेस्त सांग, पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा हके पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिकाय प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्त सांग तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तंची दया कर मागता हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दम दोता आनी सर काळी तुका मानवल्यान प्रतीक तरान आज मरी मगदलेन सार नोळ जुझेफ रेनार्ड मेड्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा आनी आमचे सुळीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो समी आमचो मोग करता. मरी मगदलेना बरी तसो मोग करूंक पटलाव करूंक ताका साक्ष दिवंक आमकां जायशी कृपा आमी मागया आनी आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येव, तुजी कुशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयगुणया जिवितांत सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे पुर्वशान रगतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय
आणि सोराकंतांतली वाटय दरास वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमया जेजू क्रिस्ता तुमचे दम दितांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण आमच्या मोगाचेर आनी भावार्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिवन एकवटान सांबाळ तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भाव भयणो पळयास तुमी जेजू क्रिस्त मरी मगदलाना मरियमचो विशेष मोग करचो ताच्या मोगांत आमकां आसूंक फावो करता तो देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळयेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी सम्याद म्हाका फोना देवत्राणे भलायकी मेळटली गीत नंबर E21 E21 काळीज मुझे बरला मोडा संतोषा जीवन पावन झाला तुझ्या येण्या तारगा तुका भक्ती नानी माना क्रिस्ताराया धीमा का तू समाधान दैविक तुझो सांगा दिलाय म्हाका मोगाक सोम्या तुझ्या अर्गा तुका गोवळ्या मोगाच्या अर्गा तुका प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुवें दिल्ल्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां आमच्या सुमयाच्या मोगान पेटय भगवान मरी मगदलेन जेजूच्या मोगान शेवट पर्यंत थेर रावली तशेंच आमी मोरा पर्यंत ताका मोगान विश्वासी रावूंक आमकां कृपा दी त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार निमण गीत नंबर F10 मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता तुझे कृपे बोळा रास तुझे परगडता तुझ्या मोगा उजा काळीज मुझे लासता सेवा तुझी करू उर्बेन मोगार सरता मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता तुझे कृपे बोळा रास तुझे परगडता मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशीर्वादी आमकां
भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.